इश्टानो, आयज आमी लोणचें शिकपाक आसा, तें म्हणजे बिमलांचें लोणचें। तुम्ही पळोवंक शकता की हांवें थोडी हांगासर बिमलां घेतलेली आसा आनी ती बारीक चिरलेली आसा। ह्या बारीक चिरलेल्या बिमलांनी हांव आतां थोडें मीठ फाफुडटा। बिमलांक पळोवन रूच येयली न्हू, आनी मीठ फाफुडल्या उपरांत आनीक रूच येयली। तर आमच्या चॅनलाक तुम्ही आत्ताच सबस्क्रायब करा। हांगासर हांव हातीन हे सगळे जे मीठ फाफुडलेले न्हू ते हांव आतां मिक्स करता। हांव आयज लोणचें करता न्हू पळय त्या मसाल्याच्या भानगडीन पडना ना। डायरेक्ट हांव बाजारान गेलें आनी म्हाका थंयसर दिसलें चांदेलकर पिकल मसालो। हांवें तो डायरेक्ट फाटीं फुडें पळयनासतना घेतलो आनी आतां हांव हो फोडटा आनी हे जी बिमलां हांवें बारीक केल्या न्हू पळय तितून हो मसालो घालता। आमगेर घरा कडेन तिखट सारकेंच आवडटा म्हणून हांव 2-3 स्पून तिखट मसालो हो घालता। हो मातसो मसालो तिखट आसता, लक्षान दवरा। तुमकां आवडटा न्हू पळय त्या प्रमाणान तुम्ही हो मसालो घालूं शकता। आनी तेच्या उपरांत हो मसालो घातलो न्हू काय तुम्ही कितें करपाचें, कांय ना, जास्त चड कांय करपाचें ना। तुम्ही फक्त हो मसालो आनी बिमलां बरी मिक्स करपाची। मातशी रावा, अजून खंय जालें तर लोणचें आमचें तयार। थोडेशें आनीक उरलां करपाचें तें तयार। रावा तुम्ही हो व्हिडिओ खंय सोडटा तर मातशी रावा। आतां एक कायल घेवपाची आनी तेच्या भितर उडोवपाची थोडी सासवां। बरी ती गरम जाली न्हू काय हे जे आमी लोणचें तयार केलां पळय ते ह्या तेलान घालपाचें। हे लोणचें पळोवन तुमकांय रूच येयली तर आमच्या चॅनलाक तुम्ही सबस्क्रायब करा आनी जाता तितलो हो व्हिडिओ तुमच्या इश्टां बरोबरूय शेअर करपाक विसरूं नाका। तेलान हे तुम्ही सगळे बऱ्या तरेन मिक्स करा। टेंटडेन, जालें तुमचें इन्स्टंट लोणचें तयार। तुम्ही हे लोणचें चपाते वांगडा किंवा शीता बरोबर नाजाल्यार पेजे बरोबरूय खावं शकता। कोणीन हे लोणचें ट्राय केलां पळय ते म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगात, उगडासान सांगात, विसरूं नाकात।